बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. स्वर्गस्फोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. प्रितीच्या बहिणी बाबांनो, आयच्या दिसा आमी दोन भाग्यवंत आंकवार मारेच्या स्वर्गार व्हरण्याची आयज आमी दोबाचीक परब समोरता. तशेंच आयज आमच्या देशाच्या स्वतंत्रतायेचो दीस आमी आमच्या देशांत मनयता आसता. ह्या खातीर आयचो विशय आंकवार मारेन उचारलेलीं उतरां. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केलो ताणें. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आमच्या जिवितांत देवान व्हड व्हड वस्तू केल्यात आनी दुबाव विरयत तो करीत आसा. ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना आंकवार मारीत हांवें व्हड वस्तू केल्यो, आमच्या देशांत हांवें व्हड वस्तू केल्यो नियाळूंक आमकां आयज तो हुस्कायता. ह्या मिसांत आमकां हीच कृपा मागुया. आनी ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवान आमचें तांय जायते फावटी बरेंपण केलां आसतलें, पूण ह्या बरेपणा वरवीं आमी जायते फावटी ताचें वर्तेपण वो ताणें व्हड व्हड वस्तू केल्ल्यो त्यो आमी वळखूंक विसरल्यात आसतल्यो. हेर आनी साबार तरेच्या पातकांची दूख धरून देवाचे काकलुतीक उलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बाकीवन सदांच आंकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलत करूंक, आमची पातकां भोगसूंक, आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. सोम्या काकलत कर. सोम्या काकुतकोर. क्रिस्ता काकलत कर. क्रिस्ता काकुतकोर. सोम्या काकलत कर. सोम्या काकुतकोर. मोहिमा देवाक ऊंच सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सोर पदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका दिनवाजताव. तुझ्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटाव. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा, देवाचे शेळे, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूत कोर. तूं बापाच्या उजव्याचे मागणे आयकून घे, कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता, एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. सोर राष्ट्रांच्या दोनिया आमच्या मोगाल बापा, ज्या दिसा तुवें नाकवार मारे कुडी ओतम्या सयत सर्गींच्या मोहिमेक उबारून वेली, त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्रताय जोडूंक पावलो. ही एक तुजी जाणवायेची आनी मोगाची व्हड खुणा म्हूण आमी तुका दिनवाशी काळजान वळखून घेता. आमचे सर्गींचे मायेचे आसऱ्या काल भारत मातयेची सोमेस्त भुरगीं सोर वायटांतली सुटून ओतम्याची स्वतंत्राय जोडूंक आनी स्वर्गार सुकेश जिविताची भोरती भोगूंक पावूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे ताय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुट्टेच्या पुस्तका वेले वाचप. अजुवेन सुट्टेकाक मोले. मोचे दुवे, संवसारांतल्या सगळ्या अस्तोऱ्यां भितर भोववर्त्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडो आनी सर्ग आनी प्रितूम रोचलेल्या देवाक वाकाणणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्यांची मस्तक कापूंक ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयलोलो विस्वास मनशाच्या कोदीस उबोवन वेचोना, पूण तांकां देवाच्या पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदां काल हो मान फावो करूं.
आनी सुबां आशिर्वाद तुजेर घालूं. कित्याक आमचें राष्ट्र चेपो माती हावूंक पावली तेन्ना तुज्या जिविताची तुवें पर्वा करूंक ना, पूण आमच्या देवा मुखार नीत चलोवन आमचें घोट्टान तुवें वाटायलें. तेन्ना पोरचेन व्हडल्या ताल्यान तिका शाबासकी दिली. ते आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतोरें. देवाचे उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा कालीस मोचें. सगलीं म्हणया. सर्वेस्परा सोबें मुरगोडटा काळीज मोचें. सर्वेस्परा सोवें मुरगोडटा कालीस मोचें. मोचे देवा सोवें बोळ म्हाका मेवलां. मोचे दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सोबें मुरगोडटा काळीज मोचें. बोलिस्टांचे दोन उमुडले, पूण अस्कोतांचें बोल वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण बुकेन मोडटलीं तीं आनीक वावराक वचनात. वास्ती बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांचे आवयक आतां बुजवण ना. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सोबें मुरगोडटा काळीज मोचें. सर्वेस्पोर मरण हाडटा आनी जिवीत दिता. होणांत देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बलकाय हाडटा आनी ग्रेसकाय दिता. तोच दोनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. आमचो जबाब. सर्वेस्परा सोबें मुरगोडटा काळीज मोचें. गरीबांक तो धुलींतलो उखलता. दुर्बलांक तो शेतांतलीं वयर काडटा. कुरा मोदें तांकां बसयता. मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब. सर्वेस्परा सोबें मुरगोडटा काळीज मोचें. बागयोन पावलून गालिस्कराक बरयलोलें चिटीवेलें वाचप. बाबा भयणानो, आपले सत्तेचे जावंक तुमकां आपयल्यात, पूण आपले सट्टेच्या निबान मात कुडीच्यो हुश्यो पाळी नाका. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी समृद्ध एकाच उतरान आटापल्या. तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय कर. कित्याक एकामेकाक घास मारून हाशात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच कोत्तोल्यांत. सांगता तें हें, ओतम्या पोरमोणे चलात आनी कुडी मासाच्यो हुश्यो पाळूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो हुश्यो ओतम्याचेर हाड आनी ओतम्याच्यो कुश्यो कुडीचेर हाड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलेंय तुमचें करूंक जायना. देवाचें उतोरें. उगदाराक सगळीं उबी रावया. आतांच्यो सगल्यो पिडका म्हाका म्हणटल्यो सुबागी. Sorbespo तुमचे सोवे आसो.
Luca Bormone, Gesù Cristace, Suportoman. मारियेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाकणटा, देवा म्हज्या तारोका सोबें म्हजो जीव मुरगोडटा. आपले ल्हानवीक चाकोरणीचेर ताणें दीस घाली, आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केलो ताणें, सोरबोलीस तो पवित्र नांव ताचें. ताची भोक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेक ताची दया. आपल्या बावल्यांची तो शोक्ती दाखयता, काळजान गोर धरतल्यांक दुस्पटायता. पदवेदारांक तो सोदरा वयले शेवटिता, खालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेलेल्यांक तो बरें बरें देण्यांनी भरता, गिरेस्तांक रित्या हातांनी परत धाडटा. आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शेरोणायन घेतलो. अशें आमच्या पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक निटेकाळी केल्ली बासावणी पाळ्ळी ताणें विस्वासीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेजू क्रिस्ताचे सुपर्तमान घे. प्रितीच्या भयणी भावांनो, राकेश शर्मा हो एक इंडियन फोर्साचो पायलट जावन आसलो आनी 1984 ह्या वर्सा ताका स्पेस मिशन बाराबोरचे सांगाता बरी वयर धाडलो. आनी जेन्ना हो आपली भोंवडी कोत्ता आसतना सगलो मिडिया कॉन्फरन्स चलतालो, साहित्य तांकां अटेन्शन मेवतालें. आनी ह्या वेळार तेन्नाची प्रधानमंत्री प्रायम मिनिस्टर इंदिरा गांधी जावन आसली. आनी त्या वेळार न्यूज कॉन्फरन्स चलता थंय आसतना तिणें हुंय राकेश शर्मांक एक प्रश्न केलो आनी विचारलें, ऊपर से भारत कैसा दिखता है, हाउ डज इंडिया लुक फ्रॉम दी अबाव. आनी ह्या वेळार राकेश शर्मा आख्खो खुशालकायेन भरून आपल्या मुखामळार हांसो दिवन ताणें असो जबाब दिलो खंय, सारे जहां से अच्छा, बेटर देन इट्स एंटायर वर्ल्ड. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयचो सेवादोर आमकां हेंच कितें म्हणूंक हुस्कायता. देवान हीच उतरां आंकवार मरे सोशी म्हणल्यां आसतलीं, सारे जहां में अच्छा, बेटर देन इट्स ऑल द बीइंग इन द वर्ल्ड. सायबीण मायेक असो स्वर केला आसतलो आनी त्याच पासत आयज तिच्या आमी स्वर्गार व्हरण्या दिसा आमी तिका आयज मान आनी भोवमान दिता. आनी आख्खी पवित्र सभा आमी दर एकली आयज आंकवार मारयेच्या स्वर्गार व्हरण्या दिसा तिका आयज आमी सन्मान आनी भोवमान दिता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, शुभ वर्तमानांत ओ पवित्र पुस्तकांत आमी नदर मारल्यार हाची आंकवार मारयेची स्वर्गार व्हरण्याची खबर आमकां सरळ वो डायरेक्ट मेळना. पूण आमी म्हणटली सरळ डायरेक्ट मेळो आसतना आमी वो भावार्थ आमी कसो जियेता गाय, वो आमी सायबीण मायक मान कित्याक दिता गाय. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हो एक सोत जावन आसा, भावार्थाचें सोत, द डॉगमा ऑफ असम्पशन. आनी हें आमकां कोणें दिलां गाय, पाप साहेब पायस द 12. ताणें आपल्या दाखल्यान मुनिची सितिमोस देवूस ह्या दाखल्यान नोव्हेंबराच्या म्हयन्यांत पयलेर 1950 ह्या वर्सा तो आमकां सगळे पवित्र सभेक उक्तो केलो. आनी ह्या वरवीं आंकवार मारयेक कोडी ओतमाय सयत देवान स्वर्गार व्हेली म्हूण आमकां हें भावार्थाचें सोत आमकां ताणें दिलें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयचो विशय म्हजे ताय व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणी. आमकां दर एकल्याक आमच्या जिवितान व्हड व्हड वस्तू पळोवंक आनी नियाळूंक आनी ह्या वरवीं आमच्या जिवितान कितें करूंक जाता तें करूंक आयचो सेवादोर आमकां हुस्कायता. तशेंच आयच्या दिसा आमकां आनी एक भाग म्हणल्यार तें आमच्या भारत देशाच्या स्वतंत्रायेचो दीस आमी मनयता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयच्या ह्या सेवाधर्माचे नियाळ करता आसतना आमच्या जिविताक देवाच्या उतरांतल्यान कितें तरी घेवया. आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां जुदिताच्या पुस्तका वेलें वाचप, जंय आमकां ही जुदिताची खबर मेळटा. त्या काळार जुदीत
मानासिये ह्या दादल्या लागीं लग्न जाल्ली, पूण मानासिया थोड्या तेंपा उपरांत मोरता आनी जुदीत एक विधवा कशी आपलें जिवीत सारता. आनी त्या काळार आसिरियेची फौज येवन जुदाच्या लोकांक धरूंक सोदता, इस्रायला लोकांक धरूंक सोदता. त्या वेळार जुदीत आपूण एक फुडारीपण घेता आनी ह्या आसिरियेचे फौजे आड झुजूंक ती तयार जाता. आमी म्हणटली एक बायल वस्तोरी अशी झूज मांडूंक वा झूज कोत्तिली कशी काय. जुदेवांच्या लोकांमध्ये इतली फौज काय नासली, आसिरियेची व्हडली फौज आसली, पूण तरी आसतना जुदीत हे फुडारपण घेता. आनी ह्या आसिरियेचो जो लिडर आसलो ताका बरोच पियोयतोच ताच्या कुडांत वेता, ताका पिवोंक दिता आनी एक तोरसाद घेता आनी ताची गोमटीच कातरता. एके वाटेन ह्या आसिरियेची फौजेची ती नोपयत करता व तांकां बोन करता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, हे वस्तोरेचे आयज आमी पयल्या वाचपान जयकार कोत्ता तो उजियास आमकां आयज सरोल करून दाखयता. कोण भाशेन तिणें इस्रायल पोरचे की सोडवण फावो केली ती दाखोळ करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां सांत पावलू गालेसियेकारांक बरोवन म्हणटा, देवान मनशाक स्वतंत्रतायेन रोचलो, ताका सगली स्वतंत्राय दिली, पूण ह्या स्वतंत्रायेन मनशान पातक केलें आनी ताचे सोरशिल्लो पयस केलो. पूण देवान ताची ही स्वतंत्रताय ताचे कडसान काडूंक ना. न्हय म्हूण ताका स्वतंत्राय ताका ना म्हणूंक ना, पूण तरी आसतना ही स्वतंत्राय देवान मनशाक फावो करीत राहा. आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार आमी स्वतंत्राय आमकां दर एकल्याक आवडटा आनी ती आमकां जाय आनी देवानूच ती आमकां दर एकल्याक दिला. द फ्रीडम टू डू हीज विल. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मारयेचें तुस्त गीत माग्निफिकात हें मेळटा, जंय आमकां कोण भाशेन मारी दिनवासनेचें गीत कशें देवाक पेटयता. ती देवाची चाकोन जावन कोण भाशेन देवान तिका जाय ते बरेपणा फावो केलां ती आमकां सरळ आयज शुभ वर्तमानान नियाळूंक मेळ्ळां. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, मोजेत हांवें व्हड वस्तू केल्यो तांणी ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ता आसतना आमच्या जिविताक आमी कितें घेवन वेतले काय. पयले सुवातेर देवाचेर पातूं येवया. जशे परी जुदितान आनी आंकवार मरेन आपल्या जिवितान देवाचेर पातयेवन ती जियेली आनी शेवटाक तांकां एक व्हड इनाम मेळ्ळो. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, जुदीत एक ल्हान भुरगें आसलें, एक तोरणे पिरायेचें चेडूं आसलें, पूण तरी आसतना देवाचेर ते बोरवाश्यान भावार दवरता, काळजीदारपणान आपली पावलां मारता, देवाचेर आपलो खोल विस्वास दवरून ह्या आसिरियेच्या फौजे आड झुजूंक ती तयार जाता. आनी आंकवार मारेचेर आमी जिविताचेर आमी नियाळ केला आसतलो साबार फावटी. कोण भाशेन तिणें देवाची खुशी केली, एके भाशेन देवाचेर पातयेवन ती जियेली, आपणाक जाता ते भाशेन देवाचेर पातयेवन ती जियेली आनी आयज शेवटाक तिका आयज आमी स्वर्गींची आवय वा आमची आवय म्हणटा. आनी आयच्या दिसा तिच्या स्वर्गार वळण्या दिसा आमी तिचो उगडास करता. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आमी जेन्ना देवाचेर पातयेता तेन्ना आमच्या जिवितान व्हड वस्तू घडटल्यो आनी हेंच कितें आयचो पयलो संदेश, देवाचेर पातयेवन जिवुया. दुसरो संदेश, स्वतंत्रायेन जिवुया. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आयच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां ही वळ मेळटा, आपले सोत्तेची जावंक तुमकां आपयल्यांत, पूण आपले सोत्तेची निभा मात कुडीच्यो कुश्यो पाळी नाकात, बोगोर एकामेकाची सेवा करात. फ्रीडम विथ रिस्पॉन्सिबिलिटी ही आमी आयकलां आसतली. जबाबदारेन आमची स्वतंत्रताय चलोवंक आमकां दर एकल्याक उरलो. त्या पासत आमची जबाबदारी आमी फुडें वता जाल्यार आमी स्वतंत्राय बरे तरेन आमकां कोणाकूच नाका कोणाक गुलामपणान जियेल्ली, कारण आमी सगलीं एक स्वतंत्र मनीस जिवंक सोदतात. त्या पासत आमच्या जिवितान आमी स्वतंत्रताय दुसऱ्यांक जिवंक वा आमकां आमच्या जिवितान जिवंक आयज उरलो. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, एक भारत देशाचो नागरीक कसो, एक आमच्या कुटुंबांनी वांगडी कसो आमकां दर एकल्याक मनशा थंय बरे तरेन वागोवंक आयज उरलो. कोणाकूच दुसऱ्यांक चेपय नासतना, दुसऱ्यांक तांकां वायट करिनासतना आमकां कोणाकूच जेल्ली आमकां नाका. त्या पासत आयज आमकां दर एकल्याक उलो तो म्हणटा स्वतंत्रतायेन दुसऱ्यांक जिवंक
आनी आमी स्वतंत्रतायेन जिवंक आयज दुसरो संदेश. आनी तिसरे सुवातेर आयज जेन्ना आमी भारत देशाच्या स्वतंत्रतायेचो दीस आमी मनयता, आमच्या देशाची राखण करुया. प्रितीच्या ऑलिंपिक्स चलताली आनी ऑलिंपिक्स चलता आसतना आमी इंडिया कितले मेडली घेता ते पळयलां आसतली आनी कोण भाशेन इंडियान मेडल टॅली कितली पावयला ती आमी जाणात. आनी तांतलो मदलो जावन आसलो नीरज चोप्रा, हो जॅवलिन थ्रो एथलीट. ताच्या जिविताचेर हे धाकटें एक क्लिप फाटीं व्हायरल जाल्लें. जेन्ना हो जॅवलिन थ्रो ताणें मारलो आनी जेन्ना ताका गोल्ड ही मेडल मेवता म्हण कळ्ळी, तेन्ना ताच्या बॅगान इंडियेचो फ्लॅग आसलो. हूंय इंडियेचो बावटो घेवन तो धांवंक लागलो आनी धांवता धांवता शेवटाक मागीर रावलो सेलेब्रेशन जातोच. पूण एका कोणशाक कांय उडोवंक ना, पूण एक बरे तरेन फोल्ड केलो, रॅप करून पोत्तून आपल्या बॅगान घातलो. हें आमकां कितें दाखयता काय? आमच्या देशाच्या बावट्याक ताणें मान आनी सन्मान दिलो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज आमच्या दर एकल्याक उलो म्हणटा तो होच, आमच्या देशाची राखण करूंक. आमच्या समाज आमी पळयता आमचो देश स्वतंत्र जाला, पूण खोऱ्यांनीच जाला काय? आयज आमच्या सरभोंवतणी आमी नदर मारल्यार आमी आजुनूय गुलामपणान जियेतात काय? आमकां दर एकल्याक आयज विचार करुया. आमचो सरकारी फुडारी वो हे बिझनसमॅन जावं कॉर्पोरेट वर्ल्डांतले ह्या आयज आमच्या देशाचेर राज चलयतात कशें दिसतात. आमकां घडयेक ते आमी उक्तेपणी आमी सांगूंक भियेतात आसतले, पूण जायते तरेनी लोक प्रोटेस्ट कोत्ता, पूण तरी आसतना जायत्यांक चेपोवन दवरल्यात. प्रितीच्या भयणी भावांनो, व्हड व्हड प्रोजेक्ट येतात डेव्हलपमेंटाच्या नांवान आमचे सृश्टीचें निसणटण जाता. एके वाटेन आमी देशाची राखण करूंक आमी चुकतात काय, वा आमी फाटीं उरता काय? आयज आमकां दर एकल्याक वचूलो आनी हें कोत्ता आसतना आमी जाणा जावंक जाय, देव सोर पदवेदार, देवाच्या हातान सगळें आसा. आनी आतांच हें कोरोना येवन आमी तें अनुभवलां. मनशां थंय कांयच करूंक जायना जालें. जेन्ना कोरोना आयली, पिडा आयली, तेन्ना मनशां थंय कांयच करूंक जायना जालें. द लायफ वॉज स्टँड स्टील. पूण देवान जेन्ना आपली सोंपेपणां मनशाक दिली, तेन्ना सावन थोड्यो थोड्यो वस्तू आमकां समजून आनी ह्या कोरोना आड झुजूंक आमकां शक्ती मेवली. प्रितीच्या भयणी भावांनो, ह्या स्वतंत्रायेच्या दिसा आमच्या देशाची राखण करूंक आयज दर एकल्याक उलो. त्या पासत आमच्या देशाची आमी राखण करतले जाल्यार आमच्या ह्या सरकारी फुडाऱ्यांक आमी बरे दिशेन आमची पावलां आमच्या जिवितान आमकां मारूंक हुस्कायता आसतना आतां फुडाराक आमची इलेक्शनां येतलीं. त्या वेळार म्हजो आनी तुजो मोठो एक व्हड जबाबदारी आसा, ती म्हणल्यार एक बऱ्या मनशाक निवडून हाडूंक. प्रितीच्या भयणी भावांनो, येता ते इलेक्शनान आमची ही स्वतंत्राय जी आमकां आमच्या पुर्वजांनी फावो केला, ती फुडें व्हरूंक, हो देशाची राखण करूंक आमकां दर एकल्याक आयज उलो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आंकवार मारीच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार ती देवाक साक्षीदार जावंक पावली. आयज भारत देशाचो स्वतंत्रायेचो दीस आमी मनयता आसतना आमच्या भारत देशान व्हड व्हड वस्तू देवान आमकां फावो केल्यात, त्यो आमी वळखून घेवया आनी आमच्या जिवितान सदांच देवाचेर पातयेवन जिवंक, आमची स्वतंत्रताय बरे तरेन जिवंक आनी ह्या देशाची राखण करूंक आयज आमकां उलो. ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना आमकां दर एकल्याक हीच करपा मागुया. आमच्या जिवितान देवाचेर पातयेवंक, ही स्वतंत्रताय जी आमकां मेळ्ळ्या ती आमी बरे तरेन जिवंक आनी आनी देशाची राखण करूंक आयज आमकां आदारान करपा ह्या मिसांत मागुया. सगळीं उबी रावुया आनी आमचो भावार्थ एकाच ताळ्यान उबारुया. सोतमानता देवा, सोर पदवेदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं परबीत समावलो, आंकवार मरी तांय सोलमलो, पोस पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोरपदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला, तुयें जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो, सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक,
भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसणे कुडीचे जिवणपण सासणाचे जिवीत आमेन. काय आमची मागणी आमी आतां देवा मुखार दवरुया. फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पोवीस सोवेच्या फुडाऱ्यांनी आंकवार मारेची कोरी भोगती आमचे मोदें वाडो आनी आयचे आंकवार मारेचे स्वर्ग वर्णनाचे दोबाजीक परबे वरवीं तिची देख घेवूं हांगा एकटोरल्या सगल्या भावार्थ्यांनी देवाचे पोदवेचेर पातयोन देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमच्या भारत देशाच्या फुडाऱ्यांनी आमच्या स्वातंत्र्याच्या दिसा देशाच्या नागरिकांक कायद्याच्या आनी पातकाच्या गुलामपणांतली स्वतंत्र करून आमच्या देशांतल्या गोरिबांक बरेपण मेळो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आख्ख्या संवसाराक न्हीद आनी शांती वसूं आनी खेरीत भाशेन आमच्या भारत देशाच्या गोरिबांक ओस्तोऱ्यांक बारायरोल्यांक आनी सगल्या गरजेक सांपडलेल्यांक निती आनी शांती फावो जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. दामांच्या मिसावांत वावुरतेल्या पाद्री ब्रादरांक आनी माद्री देवान बळ दिवं आनी थंयच्या नव्या क्रिस्तांवांनी ह्या वर्साच्या विशया प्रमाणे जेजू सदांच आमचे मदें राव म्हणल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. दयाळ बापा काय आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यात ती आमकां तुजे गरजे प्रमाणे आमचे गरजे प्रमाणे ती आमकां फावो कर म्हण मागता. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपुदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सोबेच्या हातापाक सोडवेस्पोर मानून घेव. प्रार्थुया. सुर्गींच्या बापा आंकवार मरीच्या दोबाजीक स्वर्गा बोडण्या दिसा ह्या तुज्या अप्रुमीत देण्या खातीर आनी आमच्या देशाच्या स्वतंत्राये पासत तुका दिनवासूंक आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें दाराल देण्यांनी बोल्ल्या आमचे भुंयेंतलीं ही दानां तुका संतोशान ओपून दिता. त्याच बरोबर सोमेस्त आमच्या भावा भयणीचो वावर कोश्ट दुखां संतोश हुस्के आनी अंतरेक तुका समर्पिता. जेजूच्या ओगोनीत मोगाचे समर्पणांत आमची ही भेटोवणी तूं मानून घे आनी सुफल कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सोर्बेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोर्बेस्पोराताय उबारता. सोर्बेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सोर्बेस्परा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सोर खाली आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो निटीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो आमची जाणवाय आनी बोल तोच आमच्या पवित्रपण आनी स्वतंत्रताय
तिच्या आवय आंकवार मारी तेणी केल्ले सोडवणेचे प्रथम फळ तिका ताणें पातालांतली निवारूंक मोन्नाच्या गासांतली सुटयली आनी अशें आमच्या सुपूर्ण स्वतंत्रायेची खुणां आनी बोरवांसो तिका केली. देखून ह्या संतोश भरीत उत्सवा दिसा तुवें स्वर्गार उबारून व्हेल्ली आमचे माये बराबर स्वर्गींच्या सोर दुतां भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूच सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें भक्षणें मेलच्याक आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Vavartaco god porgotuja. Sumia Jesu, ami omul bogata, ami Al sempre pieta, e tempo te tu vuoi bogania su, ami tu cemona bogata. बापा, जेजूच्या मन्नाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा के प्रितुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत पडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेलें तें आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागुतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोलीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माये सांगाती सान जुजे तिचो पोती, बागयोन धर्मदुतां सान जुजेवाज आनी सोरकाली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजे मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपोटान सोर पदवेदार बापा, सोरबंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन.
आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिताव, तशी आमची पातकां पोकोस, आनी आमकां तायणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. परमेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरभाशान अंतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजकोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्कात, आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाक आपयलें ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पुढच्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. Jesu आमचे मोठे सहवास आमकां उदरजिवे सगळी बंदीन बसणेचे तत्व्याचे वन घोटायेचे एकूण तुझे आमचे ओबून बापाक पावोय आमची पोसून खुशाल मनान कांचा पोपी प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, मोहिमेवंत पावल्ले आकवार मरेचे मोहिमेवंत पुताची कूड आनी रगत संतोषपरीत कालसान घेतल्या उपरांत हे मागणी आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाची उदरगती पासत भाग्यवंत मातयेची भुरगीं केल्ल्या प्रयत्नांचेर तूं जो सुभाम आशिर्वाद पडूं. आमच्या देशान नीत, शांती आनी मोग उनोवं. आमी सोमेस्त आकवार मरेच्या पावलांनी चलूं. तिच्या सांगाता स्वर्गार सुकेश जिविताचे बोरतेक आनी पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पावूं. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. ह्या फेस्ता निमता आमी आमचेर दोबाजीक आशिर्वाद घेवया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमेन म्हूण जबाब दिवचो. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. आमचे मोतीचो आनी कालसाचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळूंक. आमेन. तो आमच्या देशाचे सोल लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशी एकामेकाच्या मोगांक वाटूंक. आमेन. पवित्र आत्म्याचे कुरपेन सगळे आमचे प्रोहित आनी अंतरेक आपले कशे प्रमाणे तो सुफळ करूंक. आमेन. आनी सोर पदवेदार देव बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवून आनी तुमचे सोबे सदांकळ आसूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतेन तुमकां धाडटा. देवाचे पडुपकार. Hallelujah.
आमी आमचे फिरगोचेन सप्टेंबराचे 1 तारखेर तावन बुलेटीन सुरू करता. आतां हे बुलेटिनाचेर आमी एडवर्टीजमेंट घालूंक येता. आतां हे एडवर्टीजमेंट आमी कशें घालतलीं? आमचो फर्स्ट बर्थडे जावं, 21st बर्थडे जावं ओ 50th बर्थडे जावं, तशेंच आमचें लग्नाचें वरोस 25 years, 50 years, तशेंच तेच भाशेन आमचें मोदनाचें म्हयन्याचो उगडास जावं 1 वर्साचो उगडास, 2 वर्सांचो, 3 वर्सांचो आदी आमच्यान घालूंक येता. आतां हे बुलेटिनाचें मोल हे परी आसतलें. बॅक पेज 3000, बॅक इनसायड 2500, कलर्ड पेज 2000 आनी ब्लॅक एंड व्हायट पेज 1000 हे परी ताचें मोल. आतां तुमी तुमचे एड ऑगस्टाचे 20 तारीख पासून दिवचे. हाजे वयर तुमकां आनी कसलीच म्हायती जाय जाल्यार आमच्या ऑफिसान तुमी ती घेवंक येता. आशा बाळगितां तुमचो तेंको आमकां मेळटलो म्हणून आनी आदी फुडेंच तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.